व्याघ्र प्रकल्पासंदर्भातील लेखी अहवाल आम्ही केंद्रीय सक्षमता समिती सीईसीकडे सादर केला असून आमचे सर्व सूचना आणि शिफारसी त्यांच्यापर्यंत पोचवल्या आहेत. आता या अहवालावर निर्णय घेणे हे सीईसीवर अवलंबून आहे, असे वनमंत्री विश्वजित राणे यांनी सांगितले. त्यांनी पुढे स्पष्ट केले की आमचा मतदारसंघ हा वन्यजीव अभयारण्यात मोडतो आणि त्यामुळे सर्व माहिती व मते औपचारिकरित्या लेखी स्वरूपात मांडली आहेत. आम्ही सत्तरीच्या लोकांची भावना किती त्यांचे पुढे मांडले, लेखीत बी आम्ही रिप्रेझेंटेशन आम्ही त्यांना दिले असा. आम्ही ऑलरेडी वाईल्ड लाईफ सेंच्युरी भितर आमचो मतदारसंघ आणि आमच्या मतदारसंघात आमकां कितें विषय आमकां जाता, प्लस आम्ही ऑलरेडी सांगलेले आसा तुमकां परत परत आपण या ना पुढे. मेन म्हणजे वाईल्ड लाईफ सेंच्युरी भितर कितें कितें जाता आनी प्लस हांगा परत परत तुमकां सांगलेलें आसा की बाकीचे विषय कितें घडटा टायम टू टायम आमी तेजेर विशय चर्चा केल्ली आसा. पूण सत्तरीचो विशय सत्तरी सेंट्रीक वाळपय सेंट्रीकचे विशय कितें आहा, वाळपयच्या प्रत्येक गांवांत लोकांची भावना कितें आहा ते बी उलयले, ते बी तेणी उल्लेख आनी उदाहरण दिवन उलयल्लें आसा. पूण हांवें लेखीत डिटेल दिल्ले आसा तांकां आनी योग्य तरेन की आमकां कितें जाय, आमकां कितें दिसता हें आमी तेंचे फुडें मांडटा. फुडें तें कितें फुडें पावपाचें तें पावता आनी तेज्या उपरांत आनी काय हांव सांगूं शकना कितें आनी सांगता. ना हांव आयला, तुमी आयज सीईसीक मेळपाक आयिल्लो आसा. सीईसीचो विशय जे जे विशय आहा ते लेखीत दिल्ले आसा. हांवें कितें आसा सीईसीचो विशय जेन्ना आसता हांवें बी सावधानी बाळगपाक जाय की हांव कितें उलयतलो ते भायर येवन. कितें उलयलो म्हणून हांव सांगूं शकना. आमच्या लोकांनी आयकलां कितें उलोवंक जाय आनी चड तेजी आमी चर्चा करूया नाका. आमकां खात्री आहा की योग्य न्याय सत्तरीच्या लोकांक गावतलो. सत्तरीचो आमदार, वाळपयचो आमदार म्हणून हांवें जे कितें मांडलां, म्हाज्या लोकांक जो त्रास जाता, म्हाज्या लोकांक फुडें जे कितें एप्रिहेन्शन्स आहा ह्यो सीईसीचे फुडें हांवें योग्य तरेन मांडपाचो आनी लेखीत हांवें मांडलेले आसा. म्हणजे आमच्या लोकांक सगळें खबर आहा आनी जे आयिल्ले आसा ते अनुभवी अशे आहा. तांकां खबर आहा की बाबा ते पयलीं व्हडले पदार आशिल्ले, आमचे ओवरऑल आमचे वायल्ड लायफ सेंच्युरी मॅनेजमेंट देशाचे सगळे तेंचे अंडर आशिल्ले. पूण हांवें जायते फावट हांवें तांकां पयलीं मंत्री म्हणून हांव मेळ्ळा आनी योग्य तरेन सत्तरीचो जनतेचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक जे कितें हांवें मांडपाक जाय ते लेखीत हांवें मांडलें. Minister, how many houses are getting impacted? That is all written in my representation.